पाणी घालणं, आपल्याकडं नव्या निर्मितीला खत पाणी घालण्याची कुठलीही शिक्षण व्यवस्था नाही. उलट मुलाला शंकाच विचारतात उपयोगी नाही, मुलाला प्रश्नच पडता उपयोगाचे. शिक्षक वर्गात येतात, तासभर बडबडतात आणि शेवटी तुम्हाला विचारतात समजलं काय? काय शिक्षण पद्धती आहे पहा आपल्या. म्हणजे हा बाबा 40 मिनिटं बडबडणार, त्यावेळी बाकीचे टिवल्या लावल्या करणार आणि शेवटी विचारणार काय समजलं काय? काय समजणार? मी कितीही बडबडलो तर तुमच्या मनात प्रश्नच निर्माण झाले नाहीत तर माझ्या बडबडीला काय अर्थ आहे? साहित्य संमेलन एक जैतिवंत असा इतिहासिक असा हाचे कारण हांगासर शब्द आमच्या तुमच्या खातीर एक प्रेरणा जावन आमकां उर्बा जावन हांगासर उपस्थित आसा आणि ताजो काव्य संग्रह काव्य पर्वण हांगासर तुमच्या उपस्थितीत प्रकाशित जाता. ही एक इतिहासीक घडणूक. म्हाका कितेंशें श्रेय मेळ्ळें अशें म्हाका दिसलें, पूण म्हाका दिसता ह्या दिसांनी फकत 15 ते 20 दिसां मजगतीं ताचे कविता संग्रहाचें संपादन करप, ताचे संस्कार करप आणि तो कविता संग्रह आयज मुजरत हांगासर तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीत प्रकाशीत जातलो हाची तजवीज किंवा हाची जतनाय किंवा हाचें कार्य करपाचें काम जें आसा तें नमन सावंत धावस्कर हांणी केलें आसा. माशेलान कोंकणीचे प्रोफेसर आसात, कोंकणीचे एचओडी आसात, ताजेकडे पीएचडी खातीर 6 सीट्स आसात. भास्कराच्या केपें महाविद्यालयात आनीक 6 सीट आसा, 12 सीट्स आसात. म्हणजे दर वर्सा 12 जण पीएचडी मेळूंक शकतात कोंकणी ह्या क्षेत्रांत, कोंकणी ह्या विशयात. म्हाका दिसता ताच्या खातीर वाडटी मागणी आसूंक जाय आणि वाडट्या मागणीक युनिव्हर्सिटी किंवा सरकाराक दिसूंक जाय की अजून नवीन कॉलेजींनी हे सीट दिवया किंवा दिल्ले 6 आसात ते 8 करया. हे हाच्या खातीर दबाव वाडलेल्या मागणीसून येऊ शकता. आमचे महाविद्यालय हे खास करून शिक्षण शास्त्र महाविद्यालय, हांगा शिकणारे 400 विद्यार्थी असतात, हे फाल्यांचे शिक्षक असतात आणि त्यामुळे ह्या संमेलनातून ह्या सगळ्या शिक्षकांनी प्रेरणा घेवची. वदळच्या वक्त्यांनी उल्लेख करता असताना शिक्षकांची ही जास्त जबाबदारी आसा अशें सातत्याने म्हटले. आय फुल्ली एग्री विथ इट. आणि त्यामुळे तुम्ही ह्या विषयात प्रेरणा घेऊन तुम्ही कोण 2 वर्षानंतर, कोण 3 वर्षानंतर, कोण वर्षभरानंतर गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी अध्यापक अध्यापिका म्हणून वतले त्या वेळार कोंकणीची ओळख, गोंयची ओळख, कोंकणीची अस्मिताय आणि जेतूनसून गोंयची खऱ्या अर्थान ओळख आनी पाळख जाता ही प्रेरणा घेऊन आमकां वचूंक जाय. ह्या संमेलनाच्या माध्यमातून आमच्या प्रत्येक क्लासान किमान एक कोंकणीचो साहित्यीक निर्माण जावचो. अनेक जाणांक कोंकणीसून आपण पीएचडी घेवंक जाय ही प्रेरणा मेळची म्हाका खात्री आसा. म्हणजे ज्या पद्धतीन कोंकणीचे मोजकेच आसूं पूण जीव दवरून वावरणारे जे भानगडी आसात, जे हांगा गोंयच्या कानाकोपऱ्यासून अनेक जण ह्या भागात धर्मारान पयलेच फावटी आयिल्ले आसात. ह्या सगळ्यांच्या मार्गदर्शना सकल निश्चितपणे कोंकणीच्या क्षेत्रातली वाटचाल आणि ज्ञानान फुडें वतली. तुम्ही सगळे तेचे साक्षीदार आसतले अशी अपेक्षा करता.